The MAPSA Industrial Training Institute has remained vacant for the past 2 years. Although the institute was temporarily relocated to Porvorim due to its deteriorating condition, the situation has yet to improve. There is now growing pressure for the MAPSA ITI to be restored and made functional once again. Here's our reporter Nitiksha Gaonkar with the full story. म्हापशेची ITI गेली 2 वर्सां जाली बंद आसा. हांगा आमी पळोवपाक शकता ITIची परिस्थिती कितें जाला ती. 2 वर्सां पयलीं हांगा ज्यो क्लासीस चलताल्यो तांकां पर्वरी शिफ्ट केल्ले आसा. खूब बरी गजाल बिकॉज खंय तरी ही ITI कोसळपाच्या मार्गार आशिल्ली. पूण 2 वर्सां जाली अजून मेरेन ह्या ITIची दखल कोणीच घेतिल्ली ना. खंय तरी आयज ही बेगीनच्या बेगीन रिनोवेट करून हांगा क्लासीस परत शिफ्ट करपाची गरज आशिल्ली. बिकॉज आयज आमी पळयतात ह्या ITIन खुबशे लागींच्या वाठारांतले लोक हांगा ITI शिकपाक येताले. आयज मुखेलमंत्री सुद्धा म्हणटा की IT क्षेत्रांत खुबशा भुरग्यांनी आयज हांगा शिक्षण घेवपाची गरज आसा. पूण 2 वर्सां जाली ही ITI बंद आशिल्ल्या कारणान ह्या ITIचे पर्वरी जे शिफ्ट केला ते एडमिशनाय खूब कमी जाता. बिकॉज हांगा हे लागीं पडटाले खुबशे लोक हांगा शिकपाक येताले. पूण आयज ही बंद आशिल्ल्या कारणान खंय तरी लोक जे आसा हे म्हापशेची ITI जी पर्वरी शिफ्ट केला ते एडमिशन घेवपाक पळयना बिकॉज तांकां पयस जाता. खंय तरी आयज सरकारान हेचेर दखल घेवन ही जी ITI हांगा 2 वर्सां जाली बंद आसा ती बेगीनच्या बेगीन हांगा परत स्टार्ट करपाची गरज आसा. तशेंच मुखेलमंत्र्यान सुद्धा हेचेर बेगीनच्या बेगीन लक्ष दिवन जी ITI बंद आसा ती हांगा चालू करपाची गरज आसा. हांगासर म्हापसा ITI आसलेले इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट हे गेल्या 2 वर्सांच्यान बंद आसा. रिजन कितें ओल्ड बिल्डींग जाली रिन्यू करपाक जाय म्हणून बिल्डींग आनी शिफ्ट केल्या टेम्पररी पर्वरी. तर हे ITI आसा ते म्हापसाकूच न्ही म्हापसाच्या सराउंडींग एक कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज पयलें जाल्यार एक 6 ते 7 कॉन्स्टिट्युएन्सीचे भुरगे हांगासर येताले. इवन अस्नोडा बिचोले थिवीम शिवोले थोडे पेडण्याचे पासून भुरगे हांगासर येतात एडमिशन घेवन आनी शिकपाक. पण आता हे 2 वर्सां जाली हांगासर खंडर जाल्लेले आहा. बिल्डींग पडपाक पावलेले आहा. शिफ्ट जाताना हांवें जेन्ना विचारपूस केल्ली तेन्ना म्हाका सांगलेले जेन्ना ती प्रिन्सिपल मॅडम आसली ती म्हणाली आतां हे रिपेरिंग स्टार्ट जातले आनी रिनोवेशन स्टार्ट जावपाक आहा तेजे म्हणून आमी शिफ्ट जाता आनी पर्वरी शिफ्ट करता म्हणून. बरी गजाल आहा जर रिनोवेशन जातालें. पण 2 वर्सां जाली अजूनय तेजें रिनोवेशन ना. आतांचे जर हे खातें पयलें जाल्यार आमच्या CM सरा कडेन आसा. CM सरान हेजेर लक्ष दिवचें कित्याक बाकीचे आमदारांनी कोणाक हांगासर पडले ना कोणीच हांगासर हेजो विशय काडूंक ना. आनी आतां असेंब्ली चालू आहा तर असेंब्लीनूय पासून कोणी विशय काडूंक ना हेजे. पूण ही काळाची गरज आसा कित्याक भुरग्यांचे फ्युचर आमी म्हणटा यंग एंटरप्रेनर रेडी करपाक जाय. पण ज्या जाग्यार ताका ट्रेनिंग मेळटा जी ताका स्कील मेळटा जी ITIन तेच जर बंद आसा आनी हांगासर जर सारकें ना चालू तर भुरगे एंटरप्रेनर यंग एंटरप्रेनर जातले कशे. आनी स्कील इंडिया आनी जे गव्हर्मेंटाचे जे उपक्रम आहात तेच्या अंडर आमचे गोंयचे भुरगे आनी आमचे हांगासले बार्देस तालुकाचे भुरगे कशे फुडें सरतले. त्या खातीर हांव मागता बेगींतले बेगीन CM सरान हे ITI रिपेर करपाची जेणे करून हांगासर परत ITIन भुरगे जॉईन जातात आनी हांगासर आपले एडमिशन करून आपले भविष्य उज्ज्वल करतात तशें. Meanwhile, MAPSA MLA Joshua D'Souza announced that the Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who also serves as the Minister for the Directorate of Skill Development and Entrepreneurship, has committed to addressing the MAPSA ITI issue on an urgent basis. ITI जी आसा पळय गेली 2 वर्सां जाली बंद आसा आनी जे शिफ्टिंग आसा ते ऑलरेडी पर्वरी केला. केन्ना मेरेन सर चालू जातलें? नवीन बिल्डिंग प्रपोजल ऑलरेडी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर इज द मिनिस्टर फॉर द सेम एंड PWD मिनिस्टर. ही हॅज assured that this will be taken up on priority. I will take a update on Monday and give you the same update. Nitiksha Gaonkar, Manish Parab and Omkar Deshprabhu for Goa 365.